स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हे तुमकां खबर आसा, गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसलेले. त्यांचो न्ही 13 तारखेक बर्थडे. पण त्यांच्या बर्थडेचो न्ही ज्या रितीनी वाव जातालो पयलीं तसो जायत ना. हालींच तुमकां हांवें फाटल्या वेळार न्ही एक व्हिडिओ करून दाखयल्लो की जेन्ना हेजे आमच्या दिवाळीचे लोकांक हॅपी दिवाळी म्हणून घालता तेन्ना बोर्डाचेर पळयला तुमी भिवपाची गरज ना आनी अच्छे दिन देंगे दोगांचे फोटो आहा. अच्छे दिन देंगे और भिवपाची गरज ना हेंचो दोगांचो फोटो आहा. मनोहर पर्रीकराचो फोटो गायब. हांवें तें सुद्दां म्हटलें की मनोहर पर्रीकराक गायब केलो आतां तुमी खंय खंय पळयात फक्त दोगांचोच फोटो आसता. एक दिल्लीवाला एक गोवावाला, बाकीचे कोण आसना. पयलींचे जेंच्यांनी ही पार्टी हाडली, ज्या लोकांनी ह्या पार्टीक लागून वावरले तांकां कांयच ना. इतल्या वर्सां पासून श्रीपाद भाऊ जे MP आसात नॉर्थाचे त्यांचो सुद्दां फोटो गायब जालो कसो दिसता. त्यांचो सुद्दां फोटो एक एक फावटी आसना. तांकां म्हण कित्याचो हुस्को ना. तांकां फक्त MP जावपाक मेळ्ळें की पुरो. बाकीचे थंय कितें करतात, कितें काम आसा, कोणाचें कितें करूंक जाय हें तांकां पडोन वचोंक ना. कित्याक पयलीं आसलेले न्हू तेंचे कडेन ते आतां हेचे कडेन झगड तेचे कडेन झगड तेंय बी तेंचे कडेन जायना. मनोहर पर्रीकराचो जेन्ना 13 तारखेक बर्थडे आसतलो, खुबश्या लोकांनी बारीक बारीक जांकां खरेंच मान मर्यादा मनोहरान आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टरान कितें तरी तांकां बरें वायट केलां तेंच्यांनी तेजो उगडास काडलो मना पासून. 13 तारीख म्हणल्यार आमकां दिसलें बरो व्हडलो प्रोग्राम जातलो म्हणून. तुमकां खबर आसा जेन्ना मनोहर पर्रीकर गेले स्वर्गस्थ जाले त्या वेळार कितें तेंचो आकांत, कितें ह्या लोकांचो आकांत, कितें म्हणटाले तेंच्या पांयाचेर पांय धरून आमी चलतले. पण तशें कांय जालें ना. तशें बिलकूल जालें ना. तेंचे थडगे बांदपाक 10 कोटी लागतले म्हटले. 10 लाख सुद्दां लागचे ना अशा जाग्यार 10 कोटी लागतले म्हणटा. ऑपोजिशनवाल्यांनी बोवाळ मारलो, आमी बोवाळ मारलो 10 कोटी कित्याक अशें तशें म्हणून. शेवटी अजून काय ते धड काय ना. पळयलें तुमी ज्या मनशान हांकां पावल अशें चलपाक शिकयलें, जेणे एक खुर्ची काडली आनी हांकां दिली की बाबा ही खुर्ची आसा ही तूं सांबाळ. खरें म्हणून जाल्यार तेणें आपल्या चेड्याक दिवपाक जाताली पण तें दिलें ना. तेणें चल फाटल्यान आमच्या वांगडा हे आसात हांकां दिवया म्हणून. ह्या खुर्चीचो कसो दुरुपयोग जाता तुमी पळयतात. ह्या खुर्चेचो दुरुपयोग जाता. मनोहर पर्रीकराक नाका आसलेले डबल ट्रॅकिंग तोय बी चालू जालो. मनोहर पर्रीकराक नाका आसलेले कॅसिनो बंद करपाचे जाले पण एक्सटेंशन चालूच उरलें. आनी थंयच्या थंय तेंची जी स्वप्नां आसली खुबशे तेंच्यांनी बरें वायट कितें तरी केलां. आमी तेंच्या वेळार त्या वेळार टिका बिका केल्या ना अशें म्हणून न्ही. पण एखादो मनीस जेन्ना गेल्या उपरांत जी पार्टी तुमची सांबाळिली तेच जर तुमकां हें करूंक कळना खंय तरी अशें दिसता अरे देवा आसलोलो तो आमच्या वांगडा बडबडटालो कितें तरी करतालो मातशी तिडकीन बिडकीन उलयतालो. तुमकां खबर आहा 35 करोड मायनिंगेचे तेणें एक इशू हाडलेलो. खंय आसा काय तो इशू, तो खंयच्या डब्यान पडला काय कोणाक कांयच खबर ना. मागीर सांगलें मनोहर पर्रीकराचें नांव मोपा एअरपोर्टार दितलें म्हणून. मोपा एअरपोर्टाचेर मनोहर पर्रीकराचें नांव दितलें म्हणून. आज पर्यंत काय मनोहर पर्रीकर थंयसर पावलो ना. तो एअरपोर्टार पावना, तेजें नांव येयना. पेपरार येता मनोहर आंतरराष्ट्रीय मोपा एअरपोर्ट म्हणून. हें कितें म्हणजे हळू ताका गायब करपा. तो मेला तेन्नाच्यान तो गायब जाला न्हू. आतां कित्याक जाय म्हणजे पयलीं जे लोकांनी कितें केल्लें आसा तें गायब करपाची हेंची तरा चल्ल्या. सगळी तरा चल्ल्या ती तेंची ही. मनोहर आजगांवकर म्हणटा हांव तो, आनी कोण म्हणटा फट्टे म्हणटा हांव तो. कितले मनोहर आसा आतां हे खंयच्या मनोहराचें म्हणून कोणाक कळटलें. मनोहर पर्रीकर म्हणून जर बरयल्लो जाल्यार ते मनोहर पर्रीकराचें म्हणून कळटलें आसलें. आज थंय सुद्दां हें ना. डबल ट्रॅकिंगाचें काम रात चालू आसा. आतां तुमकां सांगता तेणें घर तुमच्या नांवार करून दितलो. म्हाज्या घराची योजना तेणें खूब पयलीं हाडलेली. ती हाडटलो करतलो दितलो म्हणून फायली केल्यो
त्यो फायल्यो काडल्यो गुड्ड्याक मारल्यो. म्हणजे तेणें जें कितें केलां तें सगळें गुड्ड्याक मारपाचें, आपलें कितें तरी नवें जाता. पण म्हाका एक सांगीन दिसता, आज तूं तेंचे सगळे पाठापोना घालता, तुका पाठापोना घालपाक कोण तरी येतलो हें उगडास दवर. तुका सुद्दां पाठापोना घालपाक कोण तरी येतलो. कित्याक सकाळ जाली की सांज जाता आनी सांज जाली की दुसऱ्या दिसा परत आसा तसो सूर्य उगोवन येता. म्हणजे ही जी पृथ्वी आसा ती गोल आसा. आज तुका फाल्यां म्हाका हें जातलें हें विसरूं नाकात. कित्याक आज खतखत सामकें खतखत्ता पयशांचेर खतखत्तात आनी सामकें रुबाब आनी हें. पण जेणें तुमकां हें चलपाक तुमकां दाखयलें पळय वाट, जी पांय वाट दाखयल्ली, तुमी आज तेजे हायवे केलो, पावे केलो, सगळें केलें मान्य आहा. पण ती पांय वाट सुद्दां दाखयली ना हें विसरूं नाका. तुमकां खबर आसा पुर्तुगेज टायमार पुर्तुगेजांक त्या धनगर हांगासर दूदसागराचेर तेणें वाट दाखयली म्हणून तेजो थंयसर येदोसो पुतळो सुद्दां आसा. तेणें वाट दाखयली म्हणून थंयसर तेजें नांव आसा. आज पर्यंत आमच्या इतिहासाक तें आसा. विसरनात लोक. इतिहासाक जी आमचे आसा तें आसा. तुमकां तुमचोय बी लोक उगडास काडटलो कसो? आज्जेच्या बटवान नंबर 1, जॉब स्कॅनिंग नंबर 1, 25 लोकांक मारले नंबर 1, आनी कितें म्हाजें घर म्हणून हाडून सगळे जागे कोमलुदात हे ते सगळे जागे खावपाचे नंबर 1, असले सगळे तुमचें नांव येवपाचें आसा आनी ते येतले बी. उगडास दवरा. आज तुका फाल्यां म्हाका, आज म्हाका फाल्यां तुका, हेंच चलपाचें आसा. हे आपल्या लिडराक मनोहर पर्रीकाराक विसरले. उगडास दवरा. मनोहर पर्रीकाराक विसरले, तेजी कामां विसरले, तेजें नांव बरोवपाक विसरले. ते तुमकां आनी आमकां फक्त खेळ करतले आनी आपली खुर्ची सांबाळटले. म्हणून सांगता हेंच्या पासून सावध रावपाची चड गरजेची आसा. सावध रावंक जाय हेंच्या पासून. फक्त हे लोक कोणाचे आसना. कशे काबार करतात तुमकां खबर ना. हे लोक न्ही आपले स्वार्थी. हांकां फक्त जाय खुर्ची आनी तो आज्जेचो बटवो. पळयलें न्ही तुमी कशें मनोहर पर्रीकाराचे नांवाची सगळी हें करून दवरलें. ते कांयच करिना तेज्या नांवान. तुमकां आनी आमकां कितें करतले? फटींग तितले उलयता ते. फटींग आपचे फटींग जिंदाबाद.